श्री बड़ी आप सबका यहाँ पर स्वागत करता हूँ, धन्यवाद करता हूँ। और हमारा मकसद ये प्रेस देने का ये है कि आज हमारा इलेक्शन हुआ तो वो हमारे गोवा के लोगों में सारा वोटिंग हो गई और हम सबके लिए धन्यवाद करते हुए मैं यहाँ पर हमारे साथ हैं हमारे कैंडिडेट मिलिंद और बाजू में हैं मंजूर मदार जो सेक्रेटरी हैं, फिर हमारे जनरल सेक्रेटरी साहब हैं बांगदास साहब और ट्रेजरर हैं हमारे शांताराम और साथ में हैं राष्ट्रीय हमारे कमेटी मेंबर भाषा भाई। तो उनका सब आपका सबका स्वागत करते हुए ये आपको आगे से आगे कर रहे हैं आपको बताएं। जय हिंद। बांगदास सूर्यवंशी जनरल सेक्रेटरी बहुजन समाज पार्टी गोवा। तुम्ही जाणाच नाही की तुमका खबर असेल की गोव्या राज्यात 2 सीट लोकसभेची आशिल्ली, आता दोन्ही सीटांचेर आमी बहुजन समाज पार्टी कॅन्डिडेट दिले। दोन्ही कॅन्डिडेटांनी वोटींग घडी घेतली सांगच्या मताप्रमाणे कांय लोकांच्या मताप्रमाणे जिखून येवपाक कितली वोटींग घेतली तितकी वोटींग घेतली लिस्टीक सामकीच कमी वोटींग पडली आणि अशें उरलें। परंतु आमच्या ज्या पद्दतीन आमी काम करता ग्राउंड रुटाचेर आमी काम करता त्या पद्दतीन आमी काम केल्लें आसा आनी ती आमकां वोटींग पडलेली आसा। बाकीच्या लोकां प्रमाणे किंवा बाकीच्या कॅन्डिडेटा प्रमाणे आमकां वोटींग पडूना हे वेगळें आसता, परंतु ज्या लोकांनी आमकां वोटींग दिल्ली आसा, ज्यांनी आमकां भरभरून प्रेम दिल्लें आसा, भरभरून मोग दिल्लो आसा, त्या लोकांचे आयज हांव आभार मानता। आणि त्याच प्रमाणे ह्या पुढे बहुजन समाज पार्टी गोंयांत फार मोठ्या प्रमाणात काम करतली आणि पुढे सरतली। जे आतापर्यंत जे आमचे जे आसा रेकॉर्ड आसा, ज्या पयलीं आमी लोकसभेचे इलेक्शन लढलेले आसा, विधानसभेचे इलेक्शन लढलेले आसा, आमकां अनुभव आसा त्या पद्दतीन आमी काम करतले। परंतु ह्याच्या फुडें ज्या पद्दतीन आमी काम करतले मोठ्या प्रमाणात आमी काम करतले, लोकांपर्यंत वयतले आनी जे बहुजन समाज पार्टीचे जे तत्व आसा, बहुजन समाज पार्टी कित्याक ह्या देशात निर्माण जाली, कित्याक बहुजन समाज पार्टी किंवा मान्यवर काशीरामजी कित्याक बहुजन समाज पार्टीचो जन्म घालचो पडलो, हे सगळ्या पद्दतीचे आमकां लोकांपर्यंत पावूंक जाय। बाय मिलन वायगेकर। नमस्कार माझे सगळे मीडिया भावा। सांगपाचें म्हटल्यार आमचें आतां इलेक्शन पार पडलेलें आसा आनी सगळो रिजल्ट सगळो येयल्लो आसा। आमकां म्हणजे म्हजे खातीर इलेक्शन लढटा आसतना हो एक वेगळो अनुभव आशिल्लो आनी ह्या हातूंतल्यान म्हाका बरोच हे म्हणजे लोकां कडेन वचपाचो म्हाका एक एक्सपिरियन्स आयलो आनी एक संद मेळ्ळी म्हाका लोकां कडेन डायरेक्ट वचपाची। ह्या इलेक्शना खातीर ज्या ज्या लोकांनी खरें तर आयज आमी ही प्रेस आपयल्या ती ज्या लोकांनी इलेक्शनान म्हाका वोट केले सगळ्याच लोकां मेरेन म्हाका वचप शक्य जालें ना, जितलें म्हाका शक्य आशिल्लें म्हज्या कॅपेसिटीच्या हाजेर हांव लोकां मेरेन पावलें आनी तितल्या खूबच म्हणजे जशें जशें शक्य आशिल्लें तशें तशें हांव लोकां मेरेन पावलें। म्हजे कमिटीनी म्हाका खूब साथ दिलो आनी ज्या ज्या लोकां कडेन हांव पावलें, ज्या लोकांनी स्वता म्हाका कॉन्टेक्ट केलो आनी जांकां हांव कॉन्टेक्ट करपाक शकलें ना जावं ते लोकांनी म्हाका कॉन्टेक्ट करपाक शकलें ना, अशें आसतना सुद्दां तांच्यांनी फक्त मिलन वांयगणकर हे मनीस इलेक्शनाक उबे रावला हें पळयलें आनी तांच्यांनी आपले वोट्स दिले। अशे सगळे म्हजे जे वोटर्स आसा, म्हजे फ्रेंड्स आसात, म्हजे रिलेटिव्स आसात, म्हजे वळखीचे जितले जितले लोकांनी म्हाका एक बरें कॅन्डिडेट म्हणून जाय, ज्या ज्या लोकांनी म्हाका वोट केल्ले आसा त्या सगळ्यांक हांव थँक्स म्हणटा आयच्या ह्या क्षणाक। तेच बरोबर ज्या मिडियान सगळ्यान व्हडलो सपोर्ट म्हाका केल्लो आसा, स्वता तांच्या म्हणजे कॅपेसिटीचेर तांच्यांनी म्हाका भरपूर सपोर्ट केल्लो आसा। मिडिया कडेन चड सुद्दां जरी हांव पावलें ना तरी जाल्यार म्हाका तांच्यांनी जितलो सपोर्ट केल्लो आसा तो म्हज्या खातीर खूब म्हत्वाचो आशिल्लो आनी हे तांचे मिडियाचे उपकार हांव खऱ्यांनीच केन्नाच विसरूंक शकना आनी मुखारूय जेन्ना म्हजी वाटचाल आसतली
सोशियो पॉलिटिकल म्हज्या कार्यान हे मिडिया मदीं सदांच हांव तांचे उपकारी आसतलें आनी तांची म्हाका हांव अपेक्षा करता व्यक्त करता की हो सपोर्ट सदां काळ तांचो आसचो. तेच बरोबर म्हाका आयज एक गोश्ट अशी हांगासर सांगपाची आसा की म्हाका खूब कमी टायम मेळ्ळो आनी हांव जायते प्रमाणान कारण एकले भोंवप जावं कम्युनिटी इतली आनी तांचे बरोबर भोंवप इतलें पॉसिबल नाशिल्लें. आख्खो जो हें आसा आमचो नॉर्थ गोवा आसा ताका इतलो कवर करप पॉसिबल नाशिल्लें. आनी जेन्ना हें जालें म्हाका टिकीट म्हणजे कॅन्डिडेट म्हणून हांवें हें केलें फॉर्म भरलें आनी ताजे उपरांत रोखडोच म्हाका कांय कारणाक लागून कारण हांवें जेन्ना हें नॉमिनेशन फायल केलें सुरवातीकूच म्हटल्यार म्हाका BJPचे जे हें आसा तांच्यांनी म्हाका ऑब्जेक्शन हाडलें आनी म्हजें नॉमिनेशन जें फायल केल्लें त्या फॉर्माचेर आनी तातूंतल्यान म्हणजे खंय तरी म्हाका आडखळ हाडपाचो एक प्रयत्न जाल्लो कारण ह्या लोकांनी म्हजो खऱ्यांनी धसको घेतलेलो अशें म्हाका दिसता. कारण म्हजें जें हें आसा संपर्क जो म्हजो आसा तो सबंद गोंयभर आसा आनी हातूंतल्यान खरेंच कितें तरी एक परिणाम जावंक शकता असो तांकां धसको आशिल्लो आनी तातूंतल्यान तांच्यांनी एक प्रयत्न केलो की म्हजें नॉमिनेशन जें आसा तें भायर पडचें अशें म्हणून आनी तांच्यांनी रिटर्न ऑब्जेक्शन फायल केलें. पूण तातूंतल्यानूय एक हें आसा सही सलामत म्हणटात तशें कारण कांयच ऑब्जेक्शन घेवपा सारकें कांय हें नाशिल्लें. तातूंतल्यान हांव म्हजें जें नॉमिनेशन आसा तें रिटेन जालें. आनी दुसरें म्हटल्यार साम दाम दंड घे अशे चारूय ज्यो गोश्टी आसा त्यो म्हजे बाबतीन खूब हें जालो ताजो इम्प्लिमेंटेशन जालें आनी ताका लागून खुबश्या प्रमाणान म्हजेर हें आयलें लिमिट्स आयल्यो म्हाका प्रचार करपा खातीर आनी ताका लागून लोकांक अशें दिसलें की मिलनान नॉमिनेशन फायल केलें आनी खंयचे तरी पार्टेन जावं हे पार्टेन ताका पयशे दिले आनी ते प्रचार करपाचो ताजो स्टॉप जालो असो म्हणून खूब लोकांचो एक समज आसा. आनी म्हाका तशें विचारताय बी अशें कितलेशेच म्हजे फ्रेंड्स विचारता म्हणजे वळखीचे लोक विचारता तुवें प्रचार कित्याक कमी जालो तुजो म्हणजे हाजें कारण कितें काय म्हणून जाल्यार म्हाका म्हज्या ह्या सगळ्या म्हज्या फ्रेंड्सांक तांकां हो दुबाव आसा जाल्यार तांकां म्हाका सांगपाक जाय की पार्टे कडल्यान म्हणटा तो आमकां झिरो फंडींग आशिल्लें. हो स्टेटमेंट आसा हो स्टेटमेंट बँकेंतल्यान हांव घेवन आयिल्लें आसा कारण आमकां हो करंट अकावंट आशिल्ल्या कारणान आमकां करंट अकावंटाक पासबूक मेळना ताका लागून हो स्टेटमेंट हांव घेवन आयलां आनी पार्टे कडल्यान हो झिरो फंडींग आसा. ताका लागून म्हजें हें अशें आसा म्हजें रिक्वेस्ट आसा म्हजे जे फ्रेंड्स आसा तांकां रिक्वेस्ट आसा जे म्हाका लोक विचारतात की मिलनान पयशे घेतले आनी खंय तरी ताणें आपलो प्रचार कमी केलो जावं प्रचार थांबयलो अशें कांयच ना. म्हज्या जे कॅपेसिटीन आशिल्ले ते प्रमाणे हांवें म्हजें खर्च करून आनी म्हजे कांय फ्रेंड्स आसात तांच्यांनी हें थोडे फार जो हेल्प केलो आनी ताका लागून हांव म्हजें जें जितलें पॉसिबल आशिल्लें तितलो प्रचार करपाक पावलें. म्हाका फकत म्हज्या ज्या लोकांनी म्हाका आयज सपोर्ट केल्लो आसा इलेक्शना खातीर आनी मॉरल सपोर्ट दिल्लो आसा म्हजे प्रेस मिडियान म्हाका सपोर्ट दिल्लो आसा तांच्या खातीर आयज हांव खूब खूब धन्यवाद म्हणटा. आनी खऱ्यांनीच ह्या हातूंतल्यान ह्या इलेक्शनान म्हाका एक अणभव मेळ्ळो आनी म्हजे खुबश्या लोकां कडेन हांव पावपाक शकलें. म्हजे सबंद म्हजी कमिटी म्हजे बरोबर आसा आनी हे कमिटीकूय हांव खूब खूब धन्यवाद म्हणटा. आनी आयज ही प्रेस हांव हांगासर सोंपयता आसतना सगळ्या म्हज्या मिडियाक परत एकदां धन्यवाद म्हणटा. तुमकां कितें विचारपाचें आसा जाल्यार तुमच्यांनी विचार घेता. टायम हें जालो हय तुमी पयलीं तयारी करून कशें जालें ना हें कशें आसा पार्टी कडेन खुबशीं नांवां पाविल्लीं गोंयांतल्यान कॅन्डिडेट अशें म्हणून आनी तातूंतल्यान म्हजेंय नांव आमच्या कोणें आमचे जनरल सेक्रेटरीन पावयलें अशें आनी ताजेर विचार जावन मागीर म्हजें नांव हें करता म्हणसर म्हाका म्हणजे कॅन्डिडेट म्हणून नांव हें करता म्हणसर मातसो टायम गेलो आनी लास्ट मिनटाक म्हणटात तशें हें जालें म्हजें नांव तांच्यांनी सिलेक्ट केलें आनी म्हाका कॅन्डिडेट म्हणून तुवें इलेक्शन लडोवचें अशें म्हणून सांगलें. आनी ह्या सगळ्या प्रोसेसान म्हणजे ऑन लास्ट मिनटाक म्हाका फॉर्म भरपाक पडलो. आनी तातूंतल्यान कशें आसता आमची गोंयांत BSP पार्टी बऱ्याच काळा पासून आसा पूण आमचे कडेन लोक म्हणजे मॅन पावर जी आसा ती आमचे कडेन चड नाशिल्ल्या कारणान खुबशे लिमिट्स आयल्यो आनी ताका लागून काम करपूय पॉसिबल जालें ना कारण टॅक्निकल खुबश्यो गोश्टी आसता
मागीर इलेक्शन कमिशन म्हणा तातूंतल्यान खुबश्यो गोश्टी आसात त्यो करपा खातीरूय मनीस जाय आसतात. थंय आमकां लिमिटेशन्स आयले आनी ह्या हातूंतल्यान बरोच टायम गेलो आनी तुमकां जशें हांवें म्हटलां की साम दाम दंड भेद ह्यो सगळ्यो गोश्टी आसा त्यो म्हजे बाबतींत इम्प्लिमेंट जाल्यो आनी बऱ्याच लोकां कडल्यान तुमकां सांगलां की म्हणजे फस्टूच हें जें जालें तें BJPन म्हजेर हें म्हणजे हें घातलें न्ही की ऑब्जेक्शन फायल केलें तेंच्यांनी. थंयच्यान म्हणजे तांकां भंय आशिल्लो की हांगासर खंय तरी परिणाम शुअर जातलो म्हणून आनी तो जावपाचोच आशिल्लो जर मातसो थोडो टायम मेळिल्लो आनी जर थोडे समजा जर एक एक्सेस मेळिल्लो पार्टी कडल्यान थोडे समजा जर एक आमकां फंडींग सुद्दां जर जाल्लें जाल्यार आमकां एक मुखार वचपाक आनी बरो एक हें मेळटलो आशिल्लो आनी टायम लिमीट आशिल्लेंच आमकां खूब कमी टायम मेळ्ळो ताका लागून हो परिणाम जालो. 2027 इलेक्शन चालू जातलें तुमची कितें ना कशें आसा आमी आत्ताच सद्या कांय सांगूंक शकना कारण पार्टी आसा पार्टीचे आमचे हे आसा लोक आसा आनी ते पार्टी जेन्ना थारायतली म्हणजे वयर मेरेन ते वचूंक जाय न्ही कारण आयज आमी लोकसभा इलेक्शन लडयिल्लें आसा आनी पार्टी जेन्ना पळय थारायतली पार्टी कडेन गेल्या उपरांत तेन्ना मागीर आमचें जें डिसिजन आसतलें पळय पार्टी डिसायड करतली. पार्टी काम करतली आनी पार्टी मागीर डिसायड करतली म्हणजे वयल्यान ते सगळें हें करपाक जाय न्ही.